प्रेज द लॉर्ड. मोगाच्या आखसारटी वीक्षकांनो, जेजू ख्रिस्ताच्या पवित्र नामान जेजू जियता या कार्यक्रमात हांव तुमकां स्वागत करता. आज आमच्या मध्ये खात देवाच्या उतराची माहिती दिवच्या खातीर पास्टर लॉरेन्स कुंटलगोड्यातून आयल्यात. तांकां हांव जेजूच्या नांवान स्वागत करता. मोगाचेनो, आज जायते लोक निरासपणान जिवनचे आमकां पळोवंक मेळटा. मुस्तानांनी आपल्या मोगाच्या मनशाक होगडायला मेल्यांत कोरोना निमती, आनी कोणांनी सुसायड कर मेल्यांत. आनी हर एकल्याक वाट दिसतली परिस्थिती, कित्याक कामां नात, बिजनेस ना, हातांत पयशे गुवानात, रिणान सांपडल्यांत, थोड्यांची लोनां भरूंक बाकी आसात, पयशे नात भरूंक, घर जप्ती जाता गी म्हणले भिरांत. आनी कितें जायत्या रितीच्या चिंतनांनी, कश्टांनी, नश्टांनी आज लोकांन जिवनचे आमी पळयता मोगाचेनो. आनी देव आमकां ताज्या भुरग्यांक केदींच निराशीत जावं सोडिना. तो आमकां सांडून घालिना. त्या उतरांत पळयल्ल्या प्रकार केदींच तो आमकां सांडून घालिना. कित्याक हेब्रावकारांक बरयल्ल्या पत्रांत 13वा वस्पर 5व्या 6व्या वळेन सांगता, हांव तुमकां सांडून घालिना, हांव तुमकां सोडून घालिना म्हणटा सांगला. आनी तो कितें तो बसावणी दिता, त्या बसावणेचेर तो रावता मोगाचेनो. त्या खातीर आमी खंय भियोवचें नाका. पूण एक उतार तुमकां सांगूंक शकता, कोण जेजूक सोडवंदार म्हूण देव म्हूण स्विकार करतात, बापाच्या पुताच्या पवित्रतेच्यान उदकान पवित्रान घेतात, उतरां प्रकार ताचे जियेतात आनी ताजेर ट्रस्ट करतात, ताका विश्वास दवरतात, थंयल्या मनशाक तो सेव करता. हे आमी सदांच उतार दवरूंक जाय. असं जाल्यार कोण बादशे बी जोडल्या, देवाच्या उतराचेर कोण रावला, त्या मनशाक जायते बसवणे देवाच्या उतरांत आसात. ते थोडे उतर हांव तुमच्या खातीर हांव सांगूंक शकता. किर्तनाचो बूक 91 कीर्तन 1 तावन आमी 7 वळी पर्यंत आमी वाचया मोगाचेनो. सुंदर कीर्तन ते जावन आसा. जायते फावटी आमी वाचल्या, आयकल्या. एक एक उतरां आमी आज ताजे सांगत आमी डिस्कस करया. त्या विशयांत पयली वळ वाचात. जो मनीस परमोन्नत देवाच्या आश्रयांत रावता आनी सौर पदवेदाराचे सावळ्यांत वस्ती करता. पळया, जो कोण मनीस सरस्वराच्या आश्रयाखाल येता, ताज्या आश्रयाखाल तो सुरक्षीत रावता. आमकां सुरक्षीत एक जागो, सोम्याचे पाकाटे, सोम्याचो आसरो. आपाय आयल्यार, कश्ट आयल्यार, पिडा आयल्यार, कोरोना आयल्यार आनी कितें आयल्यार आमगे आसरो सोमी जावन आसा. सोमी जेजू क्रिस्त मुखार वचा. तो सुरेस्पराक म्हणटा, तूं म्हजो आसरो आनी म्हजें खोटें. तो कोणाक सांगता? सोरेस्पराक सांगता, तूं म्हजो आसरो. न्हय तूं MLA, तूं मंत्री, तूं अधिकाऱ्या, या तूं म्हज्या सैर्या, तूं एक ग्रेस मनशा, तूं म्हजो आसरो म्हूण सांगना. कोण? सरस्वराच्या आश्रयाखाल जो कोण येता तो मात्र सांगता. ताका मात्र स्पश्ट गोत्त आसा की म्हजो एकलोच खंयच्या कंतोच्या वेळार, अनवराच्या वेळार, पिडेच्या वेळार, मरणाच्या वेळार जेजू मात्र एकलोच आसरो. ताका मात्र गोत्ता. तो एकलो मात जाणा. आमी हे समज तो मात सांगता, सरस्वत तूं म्हजो आसरो जावन आसाय म्हटल्यार. तूं म्हजो देव, तुजेर दवरता म्हजो विश्वास. तूं म्हजो देव, म्हजो विश्वास हांव तुजेर दवरता. पळया कितली सोबीत उतरां मोगाचेनो. आमी सांगूंक जाय, तूं म्हजो देव, म्हजो विश्वास सोम्या जेजू तुजेर हांव दवरता. मुखार वाचात. तो तुका निवारतलो शिकाराच्या पासांतलो. तो तुका निवारतो. शिकार आतां शिकारी करते कोरोना मुखार सैतान. जायत्यांनी शिकारी जाते आसा. आमी पळयते, हांव पेपरांत ती वाचते आसा, न्यूज चॅनल पळयते हांव. ह्या देशांत इतलो लोक मेलो, त्या देशांत इतलो मेलो, इतल्या लोकांक इतले कोरोना अटॅक जाला. शिकारी करत्या. पूण शिकाराच्या पासान जावन म्हाका आनी तुका कोणें जेजूचेर विश्वास दवरला तांकां तो निवारता. आनी मरणादी पिडयेंतलो आपल्या पाकाट्यांनी तो ताका दमतलो. मरणाची पिडा, कॅन्सर मात्र न्ही, HIV मात्र न्ही, ट्युमर मात्र न्ही, कोरोना ही मरणाचीच पिडा. ह्या पिडेतावनी जेजू म्हाका तुका राखता. खंडीत मुखार वाचा. ताच्या पाकाट्याच्या पंदात तुका आसरो मेळटलो. ताच्या पाकाट्याचे पद म्हाका तुका आसरो मेळटा. डाल आनी कावच ताचें विश्वासपण. दाळ आनी कावच ताचें विश्वासपण. रातच्या आकाताची दिसा वेळार उपजल्ल्या बाणाची कसलीच भिरांत तुका आसची ना. कसल्याची भिरांत ना म्हाका. काळोखांत भोंवतल्या मारीचे पिडेक, दोनपराचे नाश करतल्या खरगांक तूं भिवंच नाय. भियोवचे खरगांक, मारीचे पिडे, ही मारीची पिडा. आतां आयल्या मारीची पिडा संवसारान. हाका भियोवची गरज ना. तुजे कुशीन 1000 जाण मरून पडतीत आनी तुज्या उजव्याक 10,000 तरी तुजे सरशी
कसलत वाईट पावचे आमेन. आता साहित्य संसार पळते आमच्या कुशीन पट्टे आसात मरून जायते जाणा कोरोना निमती हजारां लोक 10,000 लोक कालच्या दिसा हांवें आयकलें अमेरिकांत एका दिसाक 2,000 3,000 लोक अशे परमर्ते आसात खंय ह्या कोरोना निमती. इटलींत आमी आयकलें फाटल्या दिसांनी आतां इल्लेशे कंट्रोलाक आयला म्हण दिसता हजारांनी लोक एका दिसा मरून आसले. चायनांत आमी आयकलें फाटल्या दिसांनी हजारांनी लोक मरून आसले एका दिसाक. म्हज्या कुशीन 1,000 लोक उजव्या कुशीन 10,000 लोक मेले मरून पडते जाल्यार तुका कितेंच बादाक जावचें ना. तुजें आमी भियोवची गरज ना मोगाचें न्हू ना मरणाक भियेचे ना ह्या पिडेक वशीच्या पिडेक भिये जाय आमी मारीच्या पिडेक आमी भिये जाय खंयच्या भिवची गरज ना. कित्याक गोता सागी म्हज्या कुशीन म्हज्या मुखल्यान म्हज्या फाटल्यान सोमे जेजू क्रिस्त रावला. सोमेचें आमकां गोरतें प्रोटेक्शन पास्टर खंडीत देवाचें प्रोटेक्शन आसा. आनी कितें म्हळ्यार ही पिडा आयिल्ल्यान देवाचें कितें व्हडलें योजन आसा. देवाक आनीक सर्त लागीं करूंक एक आमकां बरो एक हें जाला आनी तो देवाचो भुरग्यांचो मोग करता. वय तो कितें म्हळ्यार ह्या पिडे दरवी कितें एक व्हडलें अवघड येवचें अनवर येवंक अनवार येवचें आसलें तें सुकें येता सुकेला ताणें ताणें सुकेलां. आमच्या भारतांत घेया तुमी आमच्या भारतांत आसलेल्या देवाच्या लोकांक मस्त कश्ट आसले मस्त कोश्ट येवंक आनी देवान सुकयलां हें मस्त कोश्ट मस्त टॉर्चर जावंक आसलें कितें समजना लेकीन देवान सुकेलां डायरेक्शनांत सुकोन गेलां. वय देव ताकाच देवाचो मोग आमी जाणा जावंक जाय. सोम्याचो मोग जाणा जावंक आमकां देव कितलो मोग करता वय कितलो सोमी आमचो मोग करता. देवाक आमी आर्गां दिजे होगळाप दिजे देवा तुवें केलो उपकार सोम्या एक उडास सरना हरी एक उपकारा खातीर तुका आमी काळजांत तावन आर्गां दिता. कित्याक तो बरो देव जावन आसा ताणें कितें योजन केलें तें बेस्ट योजन करून दवरलां. देवाच्या स्पेशली देवाच्या भुरग्यांक फेवर जावन आसा तो. वय खंडीत देवाच्या भुरग्यांक फेवर तांच्या पक्षार रावता तो केन्नाय तांच्या पक्षार आसा तो. ताका पाड जाय देवाच्या भुरग्यांनी पाड जावंक ही पिडा येवना वय खंडीत येवना पिडा. देव आमी कितें साक्षी पळयता आतां वय ही पिडा आयिल्ले देवाच्या भुरग्यांक पिडा आयिल्ले बचाव जाल्या ते मस्तो ना मस्त व्हिडिओ पळयले व्हिडिओ पळयले बचाव जाल्या ते. एक नर्स तुमी पळयला जावंक पुरो ते नर्स टीव्ही चॅनलांत साक्ष दिता पळयले पळय उत्तर ते म्हणटे आसा ते तुका हँग करता का तिका विचारता त्या भयणीक तूं कशें बरें जालें ताका ती सांगता आसा आमी बॉर्न अगेन बिलिवर जेजूक हांवें स्विकार केला ती ओपन सांगता ताका ती सांगता आमी सायन्साक की पात्य जाय तशें ताका आमी थंय परत पात्य येता पूण आमचो बाबार तुजेच विचार म्हूण सांगता ती वय सगळ्यान म्हाका बचाव केले म्हणटा. वय ही जावं निज साक्ष आनी खरी साक्ष हर एका चॅनलान दिला तेणें वय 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 तितल्यांनी आनी बैलगांवची साक्ष हांवें पळयला तो कंप्लीट मोर्चे तडीर गेल्लो कंप्लीट लास्ट स्टेजीर एकलो भाव वय हांवें पळयला लास्ट स्टेजीर हांवें पळयला ती ताका उतार मेळो वय त्या उतराचेर ताणें बरो आसतलो कोणें ताका ती उतार दिलें त्या उतराचेर ताणें उतार म्हळ्यार सुवार्ता शुभ वर्तमान सुवार्ता दिली ताका जेजू विशयांत सोडवणीची सुवार्ता दिली ताणें स्वीकार केले घट्ट धरले ते उतार देवान ती जावन बचाव केले ताका. आमेन. दॅट मिन्स सोमी कोरोनानी कोली पिडा आयली बचाव करता म्हणून दाखोवन दितात ताका. कित्याक म्हळ्यार कीर्तन 50:15 सांगता कीर्तन 50:15 साम्स कश्टांच्या वेळार म्हाका उलो मार हांव तुका सोडयता तूं म्हजी स्तुती गायतालोय. ब्युटिफूल साम्स ते आमी वाचया तें पळय सोमी कीर्तन 50:15 50:15 आकांताच्या दिसा म्हाका उलो मार म्हाका उलो मार तेन्ना हांव तुका निवारतलो तेन्ना हांव तुका निवारतलो तो म्हाका मान दितलो तो म्हाका मान दितलो आनी स्तुती गायतालो स्तुती गायतलो आकांताच्या वेळार आकांताच्या वेळार आकांत येवन पडटना तो बचाव करता. आमेन. तसो अर्थ हें कितें आयलां मोगाच्या भावा आनी भयणी आमकां फेवर आमकां देव बरेंत करता तातूंत आमेन आमकां बरेंत करता आमेन. आमच्या हिता खातीर आसा तें बरें करता देव ताचे फाटल्यान कितें व्हडलें प्लॅनिंग आसा देवाचें. वय वय कितें व्हडलें अवघड व्हडलें जावचें आसलें तें देवान पूर्ण कंप्लीट डायरेक्शन स्पेशली आमच्या गांवांत आमच्या देशांत डायरेक्शन चेंज करता देवान. ताका कारण रिजन पळया 2 कारणां दिता हांव.
एक कारण अब्राम सांगता होय उत्पत्ती 18व्या वसवन 22व्या वडीतावन जेनेसिस 18:22 तावन थंयसर 10 जाण नीतिवंत असल्यार तो गांवतून नाश करता गे म्हणालो वय अब्राम लास्ट हांव चिंता 2 गे 3 मशीन आयल्या रे ते देवा बारीक बेजारचे गजाल तितले नीतिवंत नातले नांती हं? नांती एक सेकंड रेवल्यूशन 3:10 उगडापण 3:10 ते वाचया आमी वाचा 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 पळया देव सांगता तुवें म्हजे उतार सांबाळून धरल्या निमती संवसाराक येवंक असलेल्या त्या परीक्षेच्या टायमार हांव तुका बचाव करता म्हणटा देव 3:10 दा दीक सोसणे काय विशयांत हांव तुका दिल्ली शिकोवण तुवें सांबाळली सांबाळली तुवें देखून अख्ख्या मनशा कुळाक परकूंक पळोवचे खातीर संवसाराचेर येवच्या कश्टा संकटांतले हांव तुका राखतलो शिकोवन सांबाळले म्हणजे उतार सांबाळचे उतार सांबाळले खातीर ताका स्वीकार उतार ताचे आमी मान दिलो त्या उतरा खातीर रावल्या हांव गट्ट खंयच्या रावल्या. सिट्युएशन बावट सांडू ना बावर सांडू ना तुका हांव राखतलो म्हणटा प्रोटेक्ट करतलो म्हणटा आमकां प्रोटेक्ट करतो राखता तो म्हणटा देवाचे उतार सत जावन आसा मोगाच्या भावान म्हणे तो सत उतार जावन आसा आमकां तो आमचें कितेंय करता आमच्या बऱ्याक तो करता तो बऱ्याकच करता वायट तो केन्नाच करना आनी देवाच्या भुरग्यांक तो केन्नाच वायट करना तो सगळो जावन आसा तो जाणा आसा तो देवाचो भुरगो कोण न्ही सम्या गुत्त आसा सम्या गुत्त आसा भुरगो न्ही जाल्यार तांचे वरी देव काकूळ दाखयत आसा काकूळ दिश्ट घालतेत आसा कित्याक ताणें नाश जावं नजो म्हणून कोणेंय एकलें नाश जावं नजो म्हणून ताचे वरी काकूळ दिश्ट देव तांव सोय मोग करता वरी एका लोक असो देव मोग करता संवसार जाल्यार मोग करता लेकीन देवाच्या भुरग्यांचें मागणें आयकता देवाच्या भुरग्यांनी कश्टाक पडो नजो हय आकांता पडो नजो म्हूण तो राखता कितली प्रॉमिसां ह्या पयत पुस्तकांत ताणें दिल्यांत देवाच्या भुरग्यांक दिल्यात कितली प्रॉमिसां ताणें बरोवन गेलें तांकां ही प्रॉमिसां हांवें तुका दिल्यांत ही प्रॉमिसां तूं वाच ही समजून काण घे हे उतार दोन मागणें कर म्हज्या लगे खंडीत हांव तुज्या लागींच आसा म्हणटा हांव तुज्या लागसार आसा म्हणटा समी सोडून घालना आमकां केन्नाच आमकां सोडून घालचो देव न्ही आमचें इतलेंत काम जावन आसा आमचें इतलेंत आमी समिया ती परतोन निजा देवाक वळखोन गाणोन निजा देवाक आमी स्विकार करून निजा देवा लागीं मागाचे आमी निजा देवा लागीं आत्म्यांत आमी मागाचे आत्म्यांत आनी सत्यांत ती समर्ट ती श्री येवन सांगता शेखरगांवची म्हणटा तुमी आराधन देवळांत करतल्यात तुम्ही जेरुसलेमाक वताले जेरुसलेमाक वताले आराधन करूंक आमी दोंगरा वेता आमी दोंगरा वताना ताका तो म्हणटा बाये तो काल मुग्दलो म्हणटा जेरुसलेम वचप मुग्दलो आनी दोंगरा वचप ह्यो काल मुग्दलो सत्यांत आनी आत्म्यांत अनेक उदार सांगले ताणें आं जेजून तुम्ही नेणा असलेल्या आराधना करतात नेणा असल्याक आराधन आम्ही जाणा असलेल्या जाणा असल्याक करतात जा ते इम्पॉर्टंट 20 आणि 21 उतार आनी आमी ते जोवांचे शिकवण 4था वाचवार ते इम्पॉर्टंट कित्याक जाणा आतल्यांक आराधन करतले मुस्ताना आतां 4था वाचवार चवथस 20 तावन आमचे पुर्वजी येत्त दोंगरार देवाक आराधन करतले पूण तुमी जुदेव तांकां जेरुसलेमांत मात्र आराधन करचे म्हणून सांगतात जेजून तिका म्हळें म्हजें उतार सतमान बये ह्या दोंगरार जावन येरुसलेमांत जावन वचनासतना आराधन करचो वेळ येवचो जालो तुमी नेणासल्यांक आराधन करतात उत्तरांत देवा आराधन करतात आमी जाल्यार जाणा असल्यांक आराधन करता जाणा जाल्यार आराधन करतात आमच्या देवाचे जाणा जावंक जाय आमी जाणा जावंक जाय कारण सोडवून येवची ज्यू देवा लोकांतावन पूण खऱ्या आराधनाक आत्म्यांत आनी सतांत बापाक आराधन करचो वेळ येतालो तो येवचो जाला म्हळ्यार समा असलें आराधन बापाक जाय देव आत्मो देखून ताका आराधन करतल्यांनी आत्म्यांत आनी सतांत ताका आराधन करीचे स्त्रियेन ताका म्हळें क्रिस्त म्हणटात तो मुकलोलो येता म्हणून आमी मकलोलो येता म्हणून आमी जाणा तो येतेत सक्कड संगती आमकां सांगतलो म्हणटा सक्कळी सांगतलो म्हळ्यार सत्यांत देव आत्मो जावन आसा
ताका सत्यांतनी आत्म्यांत आराधन करचें म्हणून देवास येता आज आमी काल्यां करूंक आसा सत्यांतनी आत्म्यांत ताका आराधन करूंक आसा हां आमच्या ह्या नॉलेजींनी सत्यांतनी आत्म्यांत आराधन करतना त्या आराधन तो स्वीकार करता फक्त ती उतार म्हणटा जेजून म्हळें हांव तो तुजे लागीं उलयता तो सत म्हळ्यार एक देवाचे उतार जो 17:17 सांगता सत म्हळ्यार देवाचे उतार देवाचे उतार उतराचे प्रकार आराधन आनी एक सत म्हळ्यार अर्थ खापट्टीपण नासतना नटन नासतना आमी ताका आराधन करचें कित्याक साम्स 29:2 सांगता पवित्रपणाचे वस्तूर न्हेसून तुमी ताका आराधन करा म्हणून सतान आत्म्यान म्हळ्यार आमच्या भितरलो मनीस आत्मो आमी रियल आमी आत्मो जावन आसा आमच्या आत्म्यान जावन ताका आराधन करूंक जाय तो आत्मो जावन आसा आनी कुडीचें आराधन न्ही जो कूड आमचें आराधन करता पण भितरल्या मनशान आराधन करूंक जाय आत्म्यान आता थोडे जाण अशें आराधन करता म्हाका लोकांनी पळयचें म्हणून आराधन 4 जाण ताका सतान आराधन करचें म्हळ्यार 4 जाण पळयचे म्हाका आराधन करतना हांव एक आराधन करतलो मनीस म्हणून सांगायचे परिचय श्री बरी सांगायचे म्हणजे लेकीन देव म्हणटा तुज्या आत्म्यांतान तुवें आराधन करचें करेक्ट आत्म्यांत देवा काले आराधन मानता आत्म्यांतान आयिल्लें मात्र आराधन स्वीकार करता दुसरें कोले आराधन देव स्वीकार करना कित्याक कायनाचें आराधन देव स्वीकार करूं ना ताकाय स्वीकार करूं ना होय ताकाय स्वीकार ताजे जिवी सारकें नातलें सारकें नातलें स्वीकार करूं ना त्या पासून आत्म्यांतान आमी कितें करता तें देव स्वीकार करता देव स्वीकार करूंक रेडी आसा आतां हांवें जाल्यार आत्म्यांतान कितें आमी आराधन करता आत्म्यांतान आमी मागता समया लागीं तो स्वीकार करता आमच्या मागण्याक तो आन्सर दिता देव तो तयार आसा आतांय तयार आसा आमच्या मागणें आयकूंक तयार आसा देवाच्या भुरग्यांच्या मागणें कोणी जैत वाला सोडवून मेळ्ळ्या तांचे भुरगे तांचे मागणें आयकूंक तो तयार आसा खंडीत तो 24 hours तो तयार आसा ताचे कान बंद नात ओपनंत आसात तो तयार आसा देवाच्या भुरग्याचे मागणें आयकून ताका आन्सर दिवंक मेन जावन आसा आमी तक्षी जावे समय मुखार आमी तक्षीचे समया म्हजे वण्टी कांय जायना आतां परचें म्हणा काले म्हजे वण्टी जायना आतां सगळें तुवें करचें सुयें करचें म्हजे वण्टी जायना म्हजे वण्टी कांय करूंक जायना तूं सर्वश्ट जावन आसा सर्व ज्ञान जाणवाय भरलो देव जावन आसा आमकां कितली जाणवाय आसा इतलीशी जाणवाय आसा इतली जाणवाय कारण आमी कितें कितें करतात आसा देखीन चोर जाणवाय भरलो देव जावन आसा ती उतार म्हणटा तो म्हणटा जाणवायाची जाणवाय खाण उडयता लज घालतालो म्हणटा तांकां ती म्हणटा कोरिंथीकाराचें पद म्हणटा ते कुरीस म्हळ्यार लोकांक कालें एक पिशेपण म्हणटा लेकीन आमकां जाल्यार तेचे बोड आनी सकत ती कुरीस सकत कित्याक कुर्सार मारलो जेजूक आमी समजोवन काडूंक आसा समजोवंक आसा ताका कुर्सार तो कित्याक मेल्लो कुर्सार कालें जालें कित्याक ताणें रोगो तोडलें कित्याक जरबतेचे मार केले कसो ताणें खंयच्या तरार प्राण बापाक ताणें दिलो तसो आत्मो दिलो बापाच्या हातान दिलो ते आमकां समजोवन काडूंक आसा थोडे सांगते समजोवन काडूंक आसा थोडे जाण काली खुर्शी पीक दवरतात लेकीन समजोन येना खुर्शी पीक आसा देजू हें समकळटा बट समजोन येना कितें जालें त्या कुर्सार कालें जालें कुर्सार कितें घडलें तें म्हणून समजोन येना कुर्सार ना सोमी कुर्सार जावन देवला ताका देवेला ताका गुर्त ताका आले गुर्त तो आमकां एक गुरुत्व म्हणटा तो पुरलो तिसरे दिसा ताका देवा बापाच्या आत्म्यान पुनर्जीवनपण केला तो पुनर्जीवनपण जाला शिरापाचो गुर्त म्हळ्यार कोण ते अपराधांक तातूंत घालताले तसले मोरान जेजू मेलो तसले मरून पेलो आमच्या खातीर आमच्या पातका खातीर आमच्या सिरापा खातीर तो कुर्सार ऑलरेडी मेलो कुर्सार ताणें खेळेले आमच्या पाताक संवसाराच्या पाताक सिराप सगळं खेळून जालें ताणें कंप्लीट कर जालां काम कर आनी करूंक ना एपटी आवयच्या गर्भांत स्त्रियेच्या गर्भांत जल्म काडून आयलो जल्म काडून ताचें काम ताणें कर जालां ऑलरेडी सुटका संवसाराक सुटका दिवन जालें 2020 वर्सां जाली सुटका दिवन ताणें जालें ऑलरेडी आनी परते तो सुटका दिवंक येना आनी न्याय करता जावन येता आमकां उखलून सांगाता व्हरचे खातीर येता बाजाव जाल्ल्यांक संवसाराक न्याय करता जावन येता न्याय करता जावन येता लेकीन परते जल्मान येना तो ताचें काम ताणें ताका दिलें परफेक्ट काम ताणें करून जालां समयान करून समयाचें काम करून आतां कालें करूंक आसा आमचें काम आमी करूंक आसा
वय. आमकां कितें ताणें देवान कान दिलें तें समजून काडून कळलो आमकां कॉल आसा कित्याक आपयला आमी कित्याक संवसाराक जल्मान आयला आवय बापायक कित्याक येत्त कुटुंबांत आमी जल्मान आयला कित्याक येत्त गांवांत आमी जल्मांत आयला न्हू आमी ती समजून काडूंक आसा आमी ह्या वय जल्मान आयिल्ल्या परत आमी आयिल्ल्या वय आमी वतांकूय आतां वय हर एकल्याक कूड सोडूंक आसा वय हर एकल्याक 70 80 90 100 कूड सोडूंक आसा कूड सोडिल्ल्या परत आमी खंय वता ते आमकां सिरियसनेस जाय हांगा वय वय हें सिरियसनेस आमचे कडेन नात तर कूड सोडून आमी वता सर्गरात वता आमी सर्गरात वता म्हणल्यार वचनात कोणी वचनात अमेरिका वता वता नुगेत बसल्या घरा जायना जायना तशें जायना विजा रेडी करचे टिकेट काडचे पासपोर्ट रेडी करचे मागीर वस्तू काम आहात पोन्सार करूंक का ती तो पोन्सार ती राखता ती एअरपोर्ट येवन तो येता व्हरूंक ताका पोन्सार येता ती व्हरूंक ना आनी खंय वचें ओ अमेरिका म्हण आनी खंय देवत जालें वचून तेशन जालां आज तेशन जालां हांव सर्गरात वतना देंवता मागीर हांव सर्गरात वता वता म्हणलो वचून देंवता आनी खंयच्या कडेन पळयता त्या ग्रेस मनीस देंवले बरें जालें ग्रेस मनशांनी तिंत ग्रेस मनीस केलो जेवलो पियलो गंमत केली फरक ना जे म्हणटा देव ग्रेस मनीस मेलो म्हणटा दुर्बळ म्हण ताचे ती हें खातालो तो सुण्या गाय लावन ती तो फुडल्या खातालो तोय मेला म्हणटा तो मेला काय ताचें नांव आसा लाजारस म्हण नांव आसा लेकीन ग्रेस मनशाचें नांव ना तो मेलो ताची पेट केली ताका शिंगरार केले ताका बरें दाबाजान ताका पुरलो म्हणटा लेकीन तो वता म्हणलो खंय वचून पावलो यम काडून भोव मारता म्हणटा वचून रॉंग जाग्यार गेलो म्हणटा ताणें चिंतूंक बरो रायट जाग्यार वतलो म्हणून आज तशेंच जाता कितलो लोक आसा आमी रायट जाग्यार वता आमी सर्गरात आमी वतालीं जावन आसा आमी मेल्ल्या कुडल्या सर्गरात वता लेकीन सूख समजणी ताका सिस्टम आसा वचत जाल्यार त्या बसत ग्रेस मनीस तसो समजूंक बरो लेकीन तो वचून पाताळाक पडला त्या उज्याच्या जाग्यार पडला ती जावन तो भोव मारता येता पळयत येता अब्रामा हांव हांगा कश्टार आसा हांव कश्टार सामान पडला हांगा अब्रामा एक हांगा उलोवप म्हाका सोसूंक जायना ताण लागल्या लाजाराच्या धाकट्या बोटांत एक तेंबो उदक घालून सांग म्हाका सोसूंक जायना हांगा ते ताणें चिंतिल्लें हांगा कुडींत ताणें चिंतिल्लें बिलकूल ताणें चिंतूं ना कुडींत चिंतून हांव ती वचून पडटा म्हणून लेकीन अब्राम म्हणटा तुमकां आनी आमकां जायना एक व्हडलो कांदाक आसा हांगाचे ती वचून जायना तिंच्या हांगा येवंक जायना म्हणटा तशें जाल्यार एक काम कर तूं म्हणटा म्हणजे 5 भाव आसात ती हांवें तांकां बरी शिकवण दिल्या 5 भाव म्हाका फॉलो करता येतात आतां एक काम कर मेल्ल्या त्या लाजाराक ती धाड म्हणटा तो अब्राम म्हणटा ना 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 ताका ती पयत पुस्तक आसा प्रवादी आसात ना ना ते सोड ते आल्ले म्हाकाय पयत पुस्तक आहलो ती म्हणटात म्हाका प्रवादीन सांगलें हांव आयकोना ते आयकनात खंडीत आतां तूं एका मेल्ल्याक धाड म्हणटा प्रवाद्याचे उतर आयकना जाल्यार मेल्ल्याक धाडले तो पातयना म्हणटा त्या बसत आमी समजून काडूंक जाता एक सिस्टम एक आसा पयत पुस्तक बरयलां आमी खंयच्या थरार वचचें सोम्या लागीं सर्गरात वचत जाल्यार कशें करचें आमी खंयची वाट धरचें म्हणून सगळें हांगा बरोवन गेलां त्या प्रमाणे आमी चल्ल्यार खंडीत त्या जाग्याक आमी वचून पावता खंडीत पावता त्या जाग्याक एक अवकाश आसा आमकां आतां कित्याक देवान अवकाश दिला आमच्या दोळ्या मुखार अवकाश आसा दोळ्या मुखार चलता हो लास्ट काल हो अंत काल म्हणून कळटा सोम्या नेवसो काल म्हणून आमकां कळटा तुम्ही उजो पळयले तर तेणे आमी कितलो उजो पळयत येता आमच्या दोळ्यांत पळयत येता कितलो उजो पळयत दुरो पळयत जाल्यार तुमी दुरो पळयत येता आमी कितें कडेन दुरो वत येता कितें उलपत येता कितें जाता रोग येता कितें आयला संवसारान काले आयला पिडेत पडला लोक पडना आनी तूं असो भोग घालत येता कित्याक हो काल जावन आयलो म्हणून व्हरतो सोम्या नेवसो काल जावन आयलो म्हणतो सोम्या नेवच्या काळार आसा आतां आमी कालें करूंक आसा आतां आमी अलावट रावंक आमी भारी जागृत्यान रावंक आसा आणखी पवित्र करतलो आणखी पवित्र करून म्हणून ताका आणखी पवित्र करून म्हणून आणखी लागी येवन सोम्या लागी येवन म्हणून लागी येवन देवाचे तर म्हणटा त्या बसत आमी कालें करूंक आसा आमी तयार करूंक आसा तयार करूं जाल्यार कोण जायचे सोमी जेजू क्रिस्त जायचे सोमी जेजू क्रिस्ताक स्वीकार करून काळजांत आमी स्वीकार करून तोंडांत उसारन बापाच्या पुताच्या पवित्र आत्म्याच्या नांवान बुडोवन आमी पयस्तान काडून ताच्या मेटान आमकां सोलोंक जाता हो जावन आसा स्वत्याचो गुट हे जो स्वत्याचो गुट दुसरो स्वत्याचो गुट न्ही वयतो स्वताचो गुट हो गुट आमकां कळल्यार खंडीत आमी सोमीकूय आसा ती आसतल्या कूड सोडल्या कुडले ती देवदूत येताले आमकां आपण व्हरतले सोगात करतले हे कळ्ळे हो गुट आमी आयकून
सण सोडल्यार आम्ही ऐकले वो गुट कळलो वो सत्याचं गुट म्हणून आम्ही सांगले वय आम्ही ऐकले आम्ही पाळू ना जाल्यार आम्ही सोमी आयल्या कडेन आमकां वचून जावचें ना. करेक्ट तो येताना आमकां एक वेळ आमी संवसारांत आसल्यार एक वेळ तो येताना तो व्हरूंक येताना त्या लोकांनी कश्टार पडून वचो त्या 7 वर्सांक वचून वचो म्हणून तो येताना त्या आकाश मंडळ येताना तो आमी एक वेळ रेडी नासल्यार आमी उरोवन वचचें पडत लोकांनी उरोवन वचचें पडत तांणी उरोवन वचोन जे म्हणल्या खातीर ही आमी समजून ती तेताचा कित्याक समजून दिता तुमी उरोवन वचून वचो कोणेय सोमी मळबार येताना आकाश मंडळ येताना अर्ध्या मळबार येताना कित्याक येता तो पवित्रत्म उखलूंक येता पवित्रत्म पेंतकसो धाडुल्लो पवित्रत्व तो काडटा फाटी काडटा त्या बसत आमी काय नाही करचे आमी आयते जायचे पवित्रत्म बरोवन रावचे पवित्रत्म उखलतना ऑटोमॅटीक तुमी वतात वयर वतात हांगा उरनात कश्टा संकटाच्या काळाक उरनात कश्ट संकट तुमी त्या एंट्री जायना त्याच्या भितर तुमकां त्या एंट्री जावच्या पयलीं सोमी उखलून व्हरता त्या बसत आमी जागृत रावंक आसा आमकां आयते जावंक आसा देवाडे मागया आमी. रियली पास्टर लॉरेन्स तुम्ही एक बरी माहिती देवचुत्रा मुखांतर आमकां दिली आमच्या विशयाकांक देव तुमकां बरे तरेन आशिर्वाद घालून दी तुमकां हांव थँक्यू म्हणटा. तशेंच मोगाच्या आसरेट विक्षकांनो देवचुत्राची जायती माहिती आज आमी जोडल्या आनी तुमी आनीक चड बेसांव जोडटात म्हण जोडल्यात म्हण हांव पात येता. तशेंच जेजू जियेता हे कार्यक्रम आमी मुंदरसून व्हरतले हांव आनी परत्यान ह्या कार्यक्रमाक तुमच्या सांगात येता पर्यंत खळनासतना पळया आसरेट TV देव तुमकां आशिर्वाद करून दी.